वयता तुका हरएची वाकडता महिमा सूर्य चंद्रेन दोंगो तूं मोन कृपे सागो आयल्या बरी भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दरबारांच्या राना भावना संगी वर्णिता तुका राया सर संवसाराच्या बापोय आमकां मोगान पोसो भरपूर काकूत दाखोवसो वेचीक शेडयां परतून वेंगेन घेवसो सर्वांक कृपेन भरसो आयल्या बरी भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दरबारांच्या नाना भावंडा संगी वर्णिता तुका राया सर संवसाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त ते भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो मनीस समजणेक आयिल्ल्या घडयेंत हांव न्हू आपल्या रसनाराची सोदना करनासा ताची वळख धरूंक आनी खरी वळख धरूंक प्रयत्न करनासा चरित्रेंत असली सबार प्रयत्नां चल्ल्यांत हर एकलो मनीस वेगवेगळ्या समर्थी मुखांतर धर्मा मुखांतर हे प्रयत्न करनासा आनी वैयक्तीक रितीन प्रयत्न करनासा पूण आमच्या देवाची सारकी वळख दिल्लो देवाचो एकलोच पूत जेजू ख्रिस्त आनी ताणें दिल्ली वळख ती खरी जावन आसा आमच्या देवाचें नांव जावन आसा काकुळत आमच्या देवाचें नांव जावन आसा दया आनी जेजू ख्रिस्त जावन आसा त्या देवाच्या दयाळायेचें मुखामळ मुगाळ भाव भयणीनो त्याच देवाची काकुळत आनी दया नियाळूंक ती बघूंक आनी आमच्या जिणयेंत ती कार्यगत करूंक आमी प्रयत्न करनासता हांगासर सान पियोच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाक आमी आयल्या वसता भगवंत पियो न्हू ही देवाची काकुळत भोगसण्या मुखांतर कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांतर लोकांक भावार्थ्यांक दिली ह्याच दयेची आनी काकुळतीचो नियाळ आमी हांगासर करतना ह्या बलिदानांत भाग घेवंक आमी हांगासर आयल्या वसता आमची जिणी तजवीज करून पळोवया देवाची काकुळत आमी आमच्या जिणयेंत भोगल्या गी ताची काकुळत आनी दया आमकां भोव चड गरज आसा आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवाचें काकुळत ताचें बरेपण ताच्या दयेच्या विरोध आमी उसारिल्ल्या उतरां खातीर आमच्या करण्यां खातीर दूख पावया देवाचें भोगसणें मागया हें बलिदान भेटोवंक आमकां समी आयती करया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडां सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवर अपराध ह्या पासून भगवेन सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया
सर पदवीधर आणि ससनाच्या देवा, तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याजका सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशावाच्या गायांनी नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय, अशें ताच्या मिसावांद्वारे तुझ्या गणित मोगाची दयामय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्तच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोषान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतले वचप. आयका तुमी दुबळ्या धाकट्यांक पांयां तळां मस्तितल्यानो आनी गांवच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतल्यानो. तुमी म्हणटात आमची दानी विकूंक ही आमास केदाळा अखेर जाय आनी गोव आंगडी व्हरून साबात केदाळा संपात. माप उणें करन पूण मोल सोडवन कापाटी माल विकून फोटकिऱ्यो तागड्यो वापरून मेळ्ळेल्या दुडवान दुबळ्या धाकट्यांक मोला घेवंक जातलें. एक जोडी वणो दिवन गरजेवंतां विकते घेवंक जातलें आनी नाकारी गोव विकून बरो लाभ करूंक जातलें. पूण सरेस्पर जाकोबाच्या अभिमानान असो सपूत घालता, तुमची खंयचीय कर्तुवां हांव केदींच विसारचो ना.
देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सांब पावलान गलात घरां बरयल्या पत्रांतलें वसाप म्हाका जाल्यार आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची बडाय शिवाय हेर खंयचेंच व्हडपण लेखचें म्हाका नाका. ताचे मारिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुरसायिल्ल्या बरी. कित्याक जेजू क्रिस्त थंय सुनाती उपकारना असुनाती उपकारना उपकारता नवें रचन मात्र. हे नियम पडतल्या समिश्तांचेर आनी देवाच्या इस्रायल घरांचेर समाधान आनी दया दिवं. ह्या फुडा कोणूय म्हाका उपाद्र दिवचें न्ही, कित्याक म्हजे कुडीर सुम्या जेजूचे दाग हांव वोवयतां. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा भावा भयणीनो तुमच्या सगळें आसूं. आमेन. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. Serves por allí.
सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. दुसऱ्या दिसा सकाळी भोव फांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ प्रद्वार करतानाच धरलेले एके स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिजेव ताचे सरशी हाडून आयले. जम्या मोदें तिका उबी करन ते म्हणू लागले, मेस्त्री. ही स्त्री प्रद्वाराची कर्ण आदरतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक फातरावन जिवाशी मारी जाय म्हणून मोयजेन नियम शास्त्रांतच आमकां फरमायलां. पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सवालाचो इरादो जावन आसलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरो उपचार पडलो. ते थंय रावन सवालां घालीत आसले देखून तो नीट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक नातलोलो तिका पयिल्लें फातर मारूं. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मलगड्या थावन निमाणो पर्यंत थंयचे निकळ्ळे. उबी आसलेले स्त्रिये सांगाता उरलो जेजू एकलोच. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये, ते सकड खंय? कोणेंय तुका गुन्यांवकार केली ना? ना धनिया, म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. वस आनी मुखार पाताक करिनाका. देवाचें उतर हे. तुका क्रिस्ता. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्तय भोवमुगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हांवें म्हज्या जिणयेंत पळयल्ल्या भोव भक्तिवंत आनी देवबिरांतीच्या मनशां पैकी म्हजोच बाप्पू एकलो. हाका हांव कित्याक भक्तिवंत आनी देवबिरांतीचो म्हणटा म्हळ्यार ताका हांवें पळयल्ल्या सडावत वेळार तो मागणें करनासलो या कोंताच्यो म्हणयो गळोवन आसलो. आनी ताका हर एका दिसा ताच्या घरच्या सोंप्यार जें केदाळा हांव तांगेर गेलां पळोवचें आसलें तो बसून हातांत म्हणयो गळोवन दुखां गळयतालो. हातांत म्हणयो, दोळ्यांनी दुखां. एक दीस हांवें ताचे लागीं धैर्य करून विचारलें, बापू तूं मागणें म्हणटाय, तेर्स म्हणटाय, कित्याक दुखां गळयताय तूं? ताका तो म्हणलो, पुता, हांव यमकोंडाक वेतां गी म्हूण म्हाका भें दिसता. देव म्हाका शिक्षा लायत गी म्हूण म्हाका भें दिसता. त्या देखून हांव रडतां म्हणालो तो. मुगाळ भाव भयणीनो, ह्या आमच्या संवसाराक देवाची भिया मुखांतर, मोगा मुखांतर न्हय, भिया मुखांतर आमकां धर्माची चरित्र आमी वाचूं जाल्यार कितल्या हजार वर्सां आदीं लोक ह्या वेगवेगळ्या सक्तींक भियेलो. जावं दी गडगडो, ह्या जगलाणें, ह्या पावस, ह्या हेर संगती ज्यो संगती आपणाच्याकी बळादीक आसात तांकां तो भियेलो आनी तांच्या मुखार तो आड पडलो आनी तांकां नमस्कार करूंक ताणें आरंभ केले. म्हळ्यार ताची भक्त सर्व आरंभ जाली भिया मुखांतर. मगळ भाव भयणीनो, आमची चरित्र अशीच आसा. साबार शेकडे आमची भक्त आनी आमी कितें तें आमच्या वयल्या सत्तेक आमी अर्पिता तें भें जावन आसलें. फकत भें म्हणल्या शब्दान मात्र ताचो विवर दिवंक शकता. आनी
अशीच आरंभ जाली ह्या आमच्या समर्थींची आनी ह्या धर्मांची चरित्रां. मगळ भाव भयणीनो, बिया निमती एक धर्म चलोवंक साध्य ना. बिया द्वारी समर्थ चलना. समर्थ म्हळ्यार धर्म म्हळ्यार मोग. धर्म म्हळ्यार काकुळत. धर्म म्हळ्यार दया. धर्म म्हळ्यार बरेपण. मगळ भाव भयणीनो, आमचे पुर्वज कितलीं वर्सां आदीं, हजारो वर्सां आदीं पात येवन आसले एका देवाचेर जो आमकां शिक्षा लायता. हांव धर्म पाळटां कित्याक ना तर तो म्हाका शिक्षा लायता, तो म्हाका हेमखोंडांत घालता, त्या देखून ताच्या भिरांतीन हांव धर्म पाळटां. मगळ भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त जावन आसा देवाच्या काकुळतीचे मुखामळ आमकां एक देवाचें नवेंच तोंड ताणें दाखयलें. एक वेगळेंच तोंड ताणें दाखयलें आनी तो म्हणालो देवाचो नीज स्वभाव. देव जावन आसा काकुळतो, देव जावन आसा दया. तो राग करचो न्ही, तो फारीकपण घेवचो न्ही, तो नाश करचो न्ही, बगार तो मोग करचो, काकुळत दाखोवचो आनी दया दाखोवचो. मगळ भाव भयणीनो, ह्या आमच्या आयच्या मिसाच्या संभ्रमाचें आनी आमच्या दिसपडत्या जिविताचें पंत आव्हान, ह्या चॅलेंज जे आमकां आसा तें देवाक मोग म्हूण समजोवचें, काकुळत म्हूण समजोवचें, ह्या दया म्हूण समजोवचें. नेपोलियन राय भोव प्रख्यात फ्रांस असो सबार झुजां तो झुजिल्लो. सबार वैरी रस्त्रांचेर ताणें जैत व्हेल्लें भोव नावाडीक. एक फावटी ताचे हुजीर एका तरणाट्याक हाडटात आनी त्या तरणाट्यान रायाळ घरांत एक फावटी न्ही 2 फावटी चोरी केल्ली. आनी नेपोलियन राय म्हणालो हाका मरणाची शिक्षा फावो. तितल्या वेळार त्या तरणाट्याची आवय धांवून आयली. रायानो, इतले विशेश तुमी, इतले व्हड तुमी, इतले श्रेश्ठ तुमी म्हज्या पुताक मरणाची शिक्षा लायतात गे. नेपोलियन म्हणालो ताका कितें न्याय दिवंक आसा, हांवें न्याय दिला. ताची नीत केल्या आनी ह्या नीती प्रमाणे ताका मरण फावो. ती आवय म्हणाली रायानो, तुमचे लागीं हांवें नीत विचारूंक ना, तुमचे लागीं हांवें न्याय विचारूंक ना. म्हजो पूत न्याय नीतीक फावो न्ही, अर्ह न्ही, बगार तुमचे लागीं हांवें विचारली फकत काकुळत. तो खंयच्याकय फावो न्ही, पूण तुमी ताका काकुळत दाखोवंक शकतात. आनी नेपोलियन ह्या जापीद्वारी भोव संतोश पावलो आनी त्या तरणाट्याक ताणें मरणाची शिक्षा दिनासतना सोडलें. मगळ भाव भयणीनो, काकुळत आनी दया म्हणलें समजोवंक भोवशा आमच्या ल्हानशा चिंतपान, ल्हानशा मेंदवान हें समजोवंक भोव कश्ट म्हूण म्हजें चिंताप. कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळी समर्थीच्या संगतीन थोड्या भिरांतेनच जियोवन आसा. दुरदृश्टान आमचे बरेपण आनी वायट आमकां इनाम आनी शिक्षा ह्या वर्गाच्या ह्या शब्दांनी हें सर्व मेळ्ळां. देवाची काकुळत ही जावन आसा जशें एक शिल्पी एक सोबीत मुर्ती करता, एक सोबीत इमाज करता, भोव जोगासणेन, भोव कश्टांनी, भोव प्रयत्नान ती करता आनी निमाणें रावून त्या मुर्तीक पळयता आनी एक सोबीत हांसो दिता, एक तृप्ती ताका मेळटा. देवान मनशाक रचलो आनी हर एक फावटी देव मनशाक पळयता आपणे रचल्ल्या एका कलाकृतीचे तर्फेन ह्या दृश्टीन, त्या तृप्तीन तो पळयता आनी मनशाक पळोवन देवाक ही तृप्ती आसा. मगळ भाव भयणीनो, काकुळत ह्या दया देवाची ही जावन आसा. तो मनशाक पळयता जशें देवान ह्या ताणें मनशाक रचला तशें.
मनशान मनशाक पळोवची रीत, तो ग्रेस्त वो दुबळो, तो बरो या वो वायट, तो उंची वो सकयलो, ह्या वेगवेगळ्या रितीच्या विशेशणांनी आमी मनशाक मेस्तांव. पूण देव आमकां पळयता काकुळतीच्या दिश्टीन, दयेच्या दिश्टीन. ताणें आमकां जशें रचलां ताची रचना आमी जावन आसा तशें आमकां तो पळयता. मगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या काकुळतीची रूस साकूंक ताचो अनुभव दिसपट्टे आमच्या जिणयेंत आमी भोगूंक जाय. देव आमकां शिक्षा लावचो देव न्ही, देव आमकां वायट करचो देव न्ही, आमकां बेस्तावचो देव न्ही, बगार आमचो मोग करचो, काकुळत दाखोवचो देव जावन आसा. हें जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. प्रदवारी स्त्री तिणें सूख केल्ली खंडीत जावन प्रदवार करचें सूख जावन आसा त्या दाळच्या समाजेंत तशें आयच्या समाजेंत. आनी तिका जेजू सरशीन आपोवन हाडलें त्या फारिझेवांनी आनी हेर व्यक्तींनी. आनी जेजू लागीं तिका कितें करी जाय म्हणून ताणीं विचारलें. जेजू धर्मशास्त्र शिकिल्लो, वाचल्लें ताणें नियमशास्त्र, आनी नियमशास्त्रांत असल्या पथकाक एकच शिक्षा, फातरावन ताका लगाड काडचें. जेजूक सलीस हांवें सांगेतें तिका फातरावन लगाड काडा. मगाळ भाव भयणीनो, ही आमच्या संवसाराची न्यायनीत. कोणेंय खुनी केली जाल्यार ताका कोर्टीन मरणाचें फर्माण दिजे, आमची नीत ही. पूण देवाची नीत वेगळीच. मगाळ भाव भयणीनो, देवाची नीत काकुळत जावन आसा. पूण अशें म्हूण सांगून देव शिक्षा लायनासतना वसना. देव खंडीत जावन नितीसो जावन आसा आनी काकुळतीसो जावन आसा. गॉड इज जस्ट अँड मर्सिफूल. तो कितल्या मट्टाक काकुळतीसो जावन आसा की तितल्याच मट्टाक तो नितीसोय जावन आसा. हें कशें जावचें? नीत दाखयिल्ल्यान काकुळत दाखोवची कशी? प्रख्यात तत्वज्ञानी फ्रेडरीक नीशे अशें म्हणटा, आमच्या देवाचो मोग करूंक आमकां जायना. कित्याक तो एक नितीदार असो. कोणें म्हणी मोग केल्लो आसा की कित्याक नितीदाराक एकच गत आसा, शिक्षा लावची, ताचो मोग करूंक जायना. पूण आमच्या देवान दाखयलें नितीदाराक काकुळत दाखोवंक साध्य आसा. ह्या स्त्रियेच्या प्रद्वारी स्त्रियेच्या उदाहरणांत दाखल्यांत जेजून सांगलें त्या फारिझेवांक, तुमचे पैकी कोणें पाताक करूं ना, पयलो पातोर तिका उडोवन दी. आनी कोणेंच एकच पातोर उडोवंक ना. तर जेजून तिचें पाताक वडणी तुवें पाताक केल्लें भारी बरें जालें आनी करनच राव पाताक म्हणून प्रोत्साह दिलो ना. बगार जेजून सांगलें, परत्यान पाताक करिनाका. येदोळ मसूर तूं पातकांत जियेल्याय, कळोन गी कळनासतना गी पातकांत आसली, पूण आनी मुखार पाताक करिनाका. आनी मुखार तुका एक दुसरो अवकाश दिता. आमचो काकुळतीचो देव जावन आसा. एक दुसरो अवकाश दिवचो. आमच्या संवसाराच्या न्यायांत दुसरो अवकाश मेळना. एकच अवकाश मेळचो. आमचो देव जावन आसा. दुसरो एक अवकाश दिवचो. हे फावटी तिचें पाताक जेजू क्रिस्तान आमच्या देवान बक्षिलें आनी तिका सांगलें, परत पाताक करिनाका. न्याय आनी काकुळत सांगाता आयली ह्या स्त्रियेच्या उदाहरणांत आनी दाखल्यांत. मगाळ भाव भयणीनो, आमचो देव नितीसो जावन आसा. तो न्याय नीत करता. मनशा कुळाच्या पातका खातीर ताणें शिक्षा दिली. कोणाक शिक्षा दिली? आपल्या एकल्याच पुताक शिक्षा दिली. आनी खंडीत जावन त्या एकल्या पुतान आमच्या सर्वांच्या पातकां खातीर कुर्साचें मरण तो मेलो. आनी देव नितीसो म्हणून ताणें दाखयलें. खंडीत जावन देव पाताक कांटाळटा, पातकाक शिक्षा दिता. पूण ताणें दिल्ली शिक्षा आपल्या एकल्याच पुताक आनी ताणें कुर्साच्या मरणारी आमकां समेस्तांक बाचाव केला. आनी तो जावन आसा काकुळतीचें मुखामळ देवा बापाचें. आनी आमकां हर एकल्याक काकुळतीचें मुखामळ जावंक ताणें आपोवणें दिलां. मुगाळ भाव भयणीनो, देवाचो असलो एक उत्तीम गूण वो ताचो स्वभाव जावन आसा काकुळत आनी दया. वो आमी आमचो कर्ण घेजे.
आमी मनशाक तोंडा पुरतें या कितें तो जावन आसा तशें समजून घेवच्या बदलाक ताका देवान कशें रचलां, देवाच्या दिश्टीन ताचें मोल कितें, ताचो गौरव कितें, ताचें गन कितें, मान कितें, तशें आमी हर एका व्यक्तीक समजून घेवचे. ताणें न्हेसल्ल्या न्हेसना प्रमाणे न्ही, ताचे कडेन आसल्या कारा गाडये प्रमाणे न्ही, ताणें जियोवच्या बंगल्या प्रमाणे न्ही, बगार देवान ताका कशें रचलां ते प्रमाणेच समजून घेवचे. आनी ही जावन आसा देवाची काकुळट आनी ते प्रमाणेच ह्या आमच्या भाव भयणीक आमी ओपून घेवचे. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत पियो ताचें नोवें आमी संभ्रमता. एक व्यक्ती जावन आसलो हर एका मनशाक देवाची काकुळट दाखयल्लो. तो कशें देवाच्या पुतान आमचे खातीर देवा बापाक फारीकपण दिलें, कुर्साचें मरण सोजून आनी त्या मुखांतर हर एकल्याक बोगसाणें दिलें. तशेंच भाग्यवंत पियो कुमसाराच्या सक्रामेंतांत हर एकल्याक हें देवाची काकुळट आनी देवाची दया दितलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां क्रिस्तांवांक कातोलिकांक मात्र आसचो इतलो व्हडलो संस्कार हो कुमसाराचो सक्रामेंत. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हर एकल्यान ह्या कुमसाराच्या सक्रामेंतांत भाग घेवचे. भाग घेवचे देवाची काकुळट आनी देवाची दया साकोवंक आनी अनुभव करूंक. आनी आमचो देव बेस्तावचो देव न्ही, शिक्षा दिवचो देव न्ही, बगार आमचो देव दुसरो अवकाश दिवचो, तिसरो अवकाश दिवचो, आमकां भोगसूंचो आनी आमकां परत्यान आपल्या वेंगेंत घेवचो देव म्हणून ह्या सक्रामेंता मुखांतर आमी समजता. तर तोच भाग्यवंत पियो देवा लागीं मागोन आमकां ही कृपा दिवं दी. आमी जिणयेंत तवळ तवळ ह्या कुमसाराच्या सक्रामेंताक वचोन आमची पातकी जिणी रडोवन देवाची काकुळट मागोवंक तो आमकां मजत दिवं दी. आनी ह्या मुखांतर आमी जेजू क्रिस्ताची भोव मोगाळ भाव भयणी, देवा बापाची भोव मोगाळ भुरगीं जावंक तोच आमकां मजत करून दी. आनी ह्या खातीर ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. आमी उबे रावन आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. सतमंता देवाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे सुद्दां आमच्या सुम्या जो पवित्र जल्मलो, आमकां मरी लावन जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें क्रिस्तुसलें, ताका कुस्तार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेविलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्पदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तेंतान जिवें मेल्ल्यांची मुसळी करतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, आत्म्याचे भोगसाणें, कुडीचें जेवणपण, सदांचें जिवीत. आमेन. भोव मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवा बापाची काकुळट आनी दया आमी अनुभव करूंक आनी ती हेरांक दाखोवंक ताचे लागीं उपकार मागया. सर्गींच्या बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या श्रेश्ठ गवळ्याक, पापा साहेबाचेर, बिस्पांचेर, याजकांचेर, धार्मीक भावा भयणींचेर आनी सगळे क्रिस्तीक कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपलें धन मन आनी धन दुर्बळ्या धाकट्यांचे सेवे खातीर आनी माया मोगाच्या करण्या खातीर घडसूंक प्रेरण दी म्हूण मागता. जवाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी दुडवाक, पदवेक, नावाक आशे नासतना निस्वार्थपणे लोकांची सेवा करूंक आनी सता नितीचे समाज बांदून हाडूंक तांकां प्रेरण कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवाजांनी आनी भुरग्यांनी आपणा थंय आशिल्लीं देणी भावार्थांत वाडोवंक आनी चड तुका विस्वासी रावोवंक तुजो ताळो आयकोवंक प्रेरण दी. संवसारी अनितीक वेंग मारी नासतना तुज्या पुताची देख घेवन तुका मानवांची भुरगीं जावन जियोवंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भावार्थांत शेळिल्ल्यांनी तुजो मोग आनी बोगसाण्याचो अनुभव करूंक, काळजान दारून जाल्ल्यांनी, निराशी जाल्ल्यांनी आनी पातकाच्या जाळान सांपडोवन देदेस्पोर जाल्ल्यांनी तुजे काकुळती थंय येशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी आत्मीक संतींनी चड उर्बा दाखोवंक, तुका सत्मानूंक, तुजो मोग करूंक आनी तुवें दिवची सोडवण स्विकार करूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी संवसाराच्या विविध देशांनी मिसां वावर करच्या कापोजीन पाद्री पासून पदवेदार बापा तांकां सर अनवारांतले निवारून तुजें राज प्रगट करूंक जाय आशिल्ली देणी दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बोदयाळ बापा आमची तडीस मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यांत आमच्या काळजा मनान सबार आशा त्रेग आसात ते सर्व समजताय तुजे कृपेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. त्याच क्रिस्त आमच्या आसम्या मारिफात. आमेन. Go on, so why
भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पोसवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सांपियो उडास काडून आमी दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून फावो. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संत भक्ता सवय तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट. तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणयेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणींत एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी संता भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या आवडासा करा. Bawarta so good pergatuya. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेत सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक, एलोशियस आमच्या गोळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत दयेचे काकुळतीचे व्यक्ती आमी जावंक तूं आमकां कुरपेन बरो. अहंकार मरे देवाचे माया सांगाती भगेवन झुजेती सोपोती भगेवन दमदुता आनी सकाळीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सर्गीय आमच्या मोगाळ बापा लागीं मोगान आनी बवार्थान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें बरोवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याचे शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्ताक हो जावन आसा देवा बापाचें काकुळतीचें मुखामळ ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभली आमी सर्व सुभागी. तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
जिविताचे जीवन मोजे सगळे सुफळ करून लाभय सुख सर्गीचे प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासनीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दोश केल्याय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणींचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हण मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावे. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा, प्रकाश भरीत ख्रिस्तान सारक्या आमचे पासोत माग बापा, सच्चा कामी देखीन तुझ्या आशिषीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत चडलो, सांसी संसिरितान जियेन सदा कुर्साचो कुरो जोडलो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा, प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा, सच्चा कामी देखीन तुझ्या ख्रिस्ताचे कश्टे उणी व्हावो, देवाची वळख दिली. मागण्यान प्राचितान जेजूक वेगळो, शांतीचे हातेर जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा, प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा, सच्चा कामी देखीन तुझ्या. सांपियो आमा पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या पसण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुवें कापुचीन याजक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट थरान वांटेली जावचे वर्तें भाग फावो केलें. ताचे मिनतीन आमी कितें अत्रेकून मागता ही कृपा आमचेर दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाचे महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमीन. ये भोव पवित्र देवा, तुज्या सर उमीद मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडटा, तुका आराधन करता. तुज्या सेवका भोव भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी दवरलेली भक्त ताच्या विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सरपदवेदार महिमेक समर्पित हांव. 5 जाणांची डायबिटीज गूण जावंक, दोगांचे पाडदुख गूण जावंक, पांयांची दूख गूण जावंक, बरी भलायकी मेळोंक, पायल्साची पिडा गूण जावंक, शेड कोंकली एलर्जी गूण जावंक, सिस्ट गूण जावंक, कॅन्सर पिड्यांतले गूण सुटका मेळोंक, सर्व पिडा गूण जावंक, रक्तांत आसली धवी कणां चड जागो बऱ्या तरान वांटे जावंक, गेल्लें काम पाटी मेळोंक, आमलपणांतून सुटका मेळोंक, कुटुंबांत एकवट समाधान मेळोंक, कोर्टीची केसींत बेगीनच मुक्दोंक आनी न्याय मेळोंक, स्किमाक बांदलेले पयशे पाटी मेळोंक, परगांवांत काम मेळोंक, काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, मत उजवाडावंक,
कुटुंबान बरेंपण येवंक बरें काम मेळोवंक वाटेचे रगळे इत्यार्थ जावंक बंदपासांतले सुटोवंक काम करूंक आसक्ती येवंक फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचूंक भुरग्याचे देणे फावो जावंक युरोप देशा वचूंक आसची परिक्षेंत पास जावंक फ्लॅट बरें फ्लॅटाचें काम बेगीन संपूर्ण जावंक सिगरेट वडची सांडोवंक विजा मेळोवंक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक प्रत्येक उपकारा खातीर रीण फारीक करूंक करपा मेळोवंक मतीक समाधान मेळोवंक इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन बेगीन जावंक पतीन पत्नीक परत स्विकार करूंक एका जोड्यान एकामेकाक बगसून परत एक जावंक तांचे मदलें एकवट येवंक घरांतले वायट संगतेचेर आशिल्लें बळ तुटून वचून जेजूची सकत वळोवंक पती पत्नीन भुरग्यां सांगाता चड वेळ करसूंक फट फिर्याद घाल्ली केस रद्द जावन न्याय मेळोवंक ह्या सर्व त्या सवां खातीर आनी आमच्या थंय आशिल्ल्या सर्व त्या सवां खातीर आमी ह्या वेळार मागता नव्याण्याच्या दुसऱ्या दिसाचे मागणे आमी सगळ्यां मेळुया ए देवाच्या मोगाळ संता पाद्रे पियो 50 वर्सां पर्यंत जेजूचे पवित्र गाय व्हांवन ताचे संगी एक जावन देवान तुका विशिश्ट तरान विंचलो हो तुजो कुरीस तुवें सर्व आत्म्यांचे बचावे खातीर समर्पिलय अदीक वर्ती दूख आनी वळवळे त्या पवित्र गायांनी तुका दिले तरी कळनासली ती दूख तुवें देवाच्या आनी कश्टातल्यांच्या मोगा पासत संतोषान स्विकार केलें आज आमी आमची मागणी तुज्या त्या पवित्र गायांनी नेटयलेल्या पवित्र हातांचेर दवरता आमचे पासत ही मागणी किळ्यांचो गाय स्विकार केल्ल्या जेजूच्या पवित्र हातांचेर तूं समर्पण दी म्हण तुजे कडेन आमी परतून मागता आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रात आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन सर पदवेदार देव आपले पवित्र कुशेकाल तुमची मागणी स्विकार करूं आनी आपलो भोव पवित्र महिमे पासत तुमचो अत्रेग तुमकां फावो करूं हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन सांपियो कल्लदीन सांपियो आमा पासत विनंती कर सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो कश्टान वरान तिरासण सांबाळिल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो फ्रांसीस आसिसीच्या पाटला उदारा आमा पासत विनंती कर सांपियो कापुचीन वडदीच्या अलंकारा आमा पासत विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाशावांच्या गयांनी नेटयल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो येवकरिस्ता थंय भक्तीन भरलेल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो कुमसाराच्या सक्रामेता मुखांत बापाची काकुळत दाखयल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पासत विनंती कर सांपियो मागण्यान तिरासण सांबाळिल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो तुज्या शांतीपणान खालतो जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो आत्म्यांचे बचावे खातीर वावुरल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायज जा आमा पासत विनंती कर सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आमा पासत विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवशा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा सुमेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावलोंचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिणेक आपणे दिवन विविध कृपे देण्यांनी भरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिसीच्या शेतान क्रिस्तसो याजक जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासणेन रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यांनी भर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं सर्वेश्वर तुमकां आशीर्वाद देव आनी सांबाळूं सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त बांदून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.